आज जी प्रेस रिलीज जाल्या तातूंत इलेक्शन कमिशनान गोंयच्यो 2 रिकाम्यो जागो आशिल्ल्यो, एक वाळपय असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी पणजी असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी, ह्या दोनांय खातीर इलेक्शन डिक्लेअर केलां. 29 तारखेक नोटिफिकेशन येतलें, त्या दिसाच्यान नॉमिनेशन घेवपाक सुरवात जातली. हे नॉमिनेशन 5 ऑगस्ट पर्यंत चलतलें, म्हणजे 29 जुलय ते 5 ऑगस्ट पर्यंत नॉमिनेशनची प्रक्रिया जातली. 7 ऑगस्टाक स्क्रुटिनी जातली, 9 ऑगस्टाक विड्रॉवल जातलें आनी इलेक्शन आसा तें 23 ऑगस्टाक जातलें. कावंटींग आसा तें 28 ऑगस्टाक जातलें आनी 31 ऑगस्ट पर्यंत इलेक्शनाची प्रक्रिया सगळी सोंपतली. हाजे खातीर जे एलेबोरेट रिक्वायरमेंट आसात इलेक्शन कमिशनाक ते आमी सगळे हांगासर केल्ले आसा. सगळ्यांत पयलीं म्हणजे इलेक्शन रोल, जे रोल हाका इलेक्शनाक जाय पडटले ते आमी सगळे तयार करून दवरलेले आसात. इलेक्शना खातीर जी मशिनां जाय पडटलीं, EVMs आनी VVPAT, ती आमचे कडेन तयार आसात. तांचे खातीर लागणारे बॅटरी आनी थर्मल पेपर हो सगळो आमचे कडेन सद्या आसा. इनडेलिबल इंक ताजी आमी ऑर्डर दिल्या आनी ह्या 2-3 दिसां भितर ते इनडेलिबल इंक आमकां पावतलें. म्हणजे ह्या तरेन आमी सगळ्यो प्रक्रिया पूर्ण केल्ली आसा. मुख्य गोश्ट म्हणजे आतां मदीं पावस जाल्ल्या कारणान पोलिंग स्टेशनाची जी परिस्थिती आसा ती पळोवपा खातीर आमी स्पेशल ऑफिसर अपॉयंट केल्यात आनी ते वचून सगळे पोलिंग स्टेशनाचेर कितें कितें आसा, कसल्यो कसल्यो सुविधा ना आनी कसल्यो कसल्यो सुविधा थंय जाय हाजी सगळ्याची आमकां म्हायती दितले आनी ताजे प्रमाणे आमी सगळे थंय ज्यो सुविधा जाय त्यो सुविधा पुरयतले. मुख्यत्वे करून पावसाचे दीस आशिल्ल्या कारणान वयले रुफींग आनी लायट ह्या दोनाची वेवस्थीत थंय आसचें ह्या खातीर तांकां इंस्ट्रक्शन्स ऑलरेडी दिल्ले आसा. तिसरी गोश्ट म्हणजे लॉ अँड ऑर्डर. आतां इलेक्शन डिक्लेअर जाल्या उपरांत त्या सबंद वाठारांत कायदो आनी सुविधा हे डिस्टर्ब जावचे न्ही, कायदो आनी सुवेवस्था डिस्टर्ब जावची न्ही म्हणून पुलिसाची मिटींग आपयल्या आनी पुलीस डिपार्टमेंटान त्या प्रमाणे आज इंस्ट्रक्शन्स वतली. दुसरी गोश्ट म्हणजे जे फॉर्म्स बी जाय ते सगळे फॉर्म्स आमचे कडेन रेडी आसात आनी पोलिंगा खातीर जे कितें मटेरियल जाय ते सगळें मटेरियल आमी आज रेडी करून दवरलेलें आसा. जेन्ना आज प्रेस नोट आयली म्हणटकीर आयच्यान कोड ऑफ कंडक्ट कॉमेस जालो आनी हो कोड ऑफ कंडक्ट रिटर्न ऑफ इलेक्शन जायसर उरतलो. हय, आतां दोनूय हे नॉर्थ गोवाच आशिल्ल्या कारणान कोड ऑफ कंडक्ट आसा तो नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टान आसतलो. कमिशनाचे नवीन जे गायडलायन्स आयल्या ताजे प्रमाणे ज्या डिस्ट्रिक्टान असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी किंवा पार्लमेंटरी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसत जाल्यार थंय कोड ऑफ कंडक्ट एप्लिकेबल जातलो. फूल नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट. हय, कारण सद्याचे प्रमाणे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे कावंटींग हें पणजेन जातलें.